हरियाणा रे हरियाणा, हरियाणा हरियाणा रे हरियाणा। संत संगे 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 संत संगे ब्रह्मानंद बा तुकाराम, ज्ञानबा तुकाराम, ज्ञानबा तुकाराम, ज्ञानबा तुकाराम, ज्ञानबा तुकाराम। हरियाणा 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 रे हरियाणा, हरियाणा हरियाणा रे हरियाणा। हरियाणा आज रुद्रेश्वराची जी रथयात्रा आसा ती आमच्या वास्कोन येयला, अख्ख्या मुरगांव तालुक्यान आयज भोंवतली ती। आयज खरेंच आमकां एक खुशाल बरेची हे की देव रुद्रेश्वर जेका फक्त आमी हरवळे वयता वयता सगळीं म्हणटा, आयज तो आमच्या वास्को शहरात येयलेलो आसा। आनी हे एक सगळीं बायलां म्हणनाका दादले आनी भुरगीं ल्हान ल्हान भुरगीं दिंडेच्या गजरात आमी तेंचो स्वागत करून आयज आमी महाप्रसाद दवरलेलो आसा। सगळ्या वास्कोकारांक मुरगांव तालुक्याचे बरें करूं हे रुद्रेश्वर देवान। आनी तुमकां सगळ्यांक मागता की तुमी सगळ्यांनी येवचे, आशिर्वाद घेवचो आनी ही जो रुद्रेश्वरची दैवीक शक्ती आसा ती सगळ्यांक आमकां सगळ्यांक पावची। सगळ्यांक नमस्कार। आयज देव रुद्रेश्वराची रथयात्रा आमच्या मतदारसंघात पावलेली आसा। आमी पळयतात 6 तारखेक, जानेवारीच्या 6 तारखेक ही रुद्रेश्वर देवाची यात्रा भायर सरलेली हरवळ्यासून। हरवळ्या, बिचोले, साखळे अशेंच करून पेडण्या, मांद्र्या, शिवोली, म्हापसा, सालिगांव अशे सगळ्या मतदारसंघान भोंवन आयज ती सावथाक पावलेली आसा। आयज ह्या आमच्या मुरगांव मतदारसंघान पावलेल्या देव रुद्रेश्वराची यात्रा आमी सदांच पळयता। आमी जेन्ना हरवळ्या वयतात तेन्ना आमचो एक कितें अस्थी आमी सोडटा तेन्ना आमी हरवळ्या वयता आनी तेन्ना आमी देव रुद्रेश्वराचे दर्शन घेता। पूण आयज समस्त आख्ख्या गोंयाभर ते कमिटीन ठरयलें की हे देवाची रथ आमी सगळ्या आख्ख्या गोंयाभर भोंवपाची आनी तेंच्यांनी तसो ते भोंवतना आयज आमच्या सावथ गोंयान पयलीं तुमी ते वास्कोन पावलेले आसा। आमच्या मदीं आमचे आमदार दाजी आसा, तर हांगा सगळे भावीक जमलेले आसा। खरोखर एक बरी एक मेसेज वयता की एक सनातन धर्म एक खंय तरी एकवट जाता। आनी म्हाका दिसता ही जी यात्रा पूर्ण सावथ गोंयान जेन्ना जातली तेन्ना आख्ख्या गोंयाभर एक सगळ्यांचे बरें जातलें हें म्हाका दिसता। देव रुद्रेश्वराचे नमन करता आनी सगळ्यांचे भरभराट जावन अशें मागता। आज देव रुद्रेश्वर हांचो रथ वास्को भितर पाविल्लो आसा आनी खरेंच मन प्रसन्न जालें। इतलो सुंदर हो रथ आसा। आज आमचे सगळे भाविक या रथाच्या दर्शना खातीर आयला आनी मन खरेंच प्रसन्न जाला। या रथयात्रेंतल्यान गोंयभर जी रथयात्रा फिरतली त्या रथयात्रेंतल्यान समस्त हिंदू भावांक आमच्या एकठांय जोडून दवरपाचो जो कमिटीचो यत्न आसा तो खरोच म्हणजे हांव धन्यवाद करता आनी अभिनंदन करता ह्या कमिटीचे की तांणी असो एक हो जो तांणी गोंयभर रथ फिरोवपाचो जो तांचो निर्णय आसा तो खरोच स्तुत्य आसा। आनी अशें ह्या खातीर पुराय गोंय भितर हरवळे आशिल्ल्या ह्या रुद्रेश्वर देवाचे पुराय गोंयकारांक दर्शन जातलें। परत एकदा कमिटीचे आभार मानता आनी वास्को भितर एक सुंदर अशें प्रसन्न अशें वातावरण निर्माण जाला म्हणून तांचेय देव बरें करूं म्हणटा। आज आम्ही हांगा सगळे जमल्या आणि आज देव रुद्रेश्वर आज खरं म्हणल्यार वास्को आयला। म्हणजे आज हरवळ्यान तांचे देऊळ आसा आणि आज गोंय बरी यात्रा चालू आसा आणि त्या यात्राच्या निमित्तान आज हांगा वास्को, सडा, दाबोले या सगळ्या भागांनी देव आज आमकां एक दर्शन दिता आणि खूप बरें दिसता। ह्या दिसांनी आमच्या वास्को भितर नाल्यार मुरगांव तालुका भितर
आमचे स्पिरिच्युअल अशे यात्रा नाजाल्यार स्पिरिच्युअल गोष्टी खुबश्यो जायत आसा आनी खंयच्याय गोष्टीन स्पिरिच्युअलिटी हाडप म्हाका दिसता खूब गरजेचें आसा। आयच्या काळान जेन्ना आमी इतले स्ट्रेस फ्री लायफ जगतात तेन्ना खंय तरी आमी स्पिरिच्युअल वता, आमी खंयचे रोखडेच देवा कडेन धांवतात, कितें करता आमचें मायंड शांत जावचें म्हणून। आनी आज जेन्ना तुमी देवाची मुर्ती पयली, तुमी मुर्ती पळयतकूच तुमचें अर्द तुमी शांत जाता, तुमी स्ट्रेस फ्री जाता आनी हें अशें सगळ्या कडेन जावचें म्हणून आज गोंयभराक ही यात्रा भोंवता। हांव रुद्रेश्वर ताचे देवस्थान कमिटीचे हांव आभारी आसा। हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा की आज प्रत्येक गोंयभरान तांणी हो जो रथ भोंवडावपाचो तांचो उपक्रम आसा, हातूंत भितर खुबश्यो बऱ्यो गोष्टी जायत आसा। आज सगळे लोक आज ह्या हाजे कडेन जुडत आसा। देव रुद्रेश्वर आमचो सगळ्यांचोच दैवत आनी आज तो सगळ्यांक जोडत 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 आज गोंयभर भोंवता। हांव देवस्थान कमिटीचे परत एकदां आभारी आसा की ताणें अशी एक यात्रा काडली आनी आमच्या सगळ्या गोंयकारांक देव रुद्रेश्वराचे दर्शन घेवपाची संदी दिली म्हणून। देव रुद्रेश्वराचो रथ जो चालू जाला तो जानेवारीच्या 6 तारखेच्यान चालू जाला आनी जानेवारीची 27 तारीख सुद्दां संपूर्ण गोंयभर भ्रमण जे जातलें। प्रत्येक गोंयचे जे मंदिरां जे तालुके जे मतदारसंघ बारीक बारीक गांव आहा जंय सनातन धर्माचे लोक आहा, सनातन धर्म मानपी लोक आहा आनी सनातन धर्म देव रुद्रेश्वराक मानपी लोक आहा ते गांवांनी ते वाठारांनी हो रथाचो भ्रमण जातलें। तशेंच हांव मागता की आयज वास्को वाठारान हो रथ पावल्लो आसा। समस्त भक्तजन जे रुद्रेश्वर देवाक मानपी आहा तेणी सगळ्यांनी हे रथाक भेट दिवची आनी देव रुद्रेश्वराचो आशिर्वाद घेवचो। तशेंच आतां सांकवाळ आतां मुरगांव मतदारसंघ जातरीत सांजचे 7 सुमार कुट्टाळे मतदारसंघाक हो रथ वयतलो। कुट्टाळे मतदारसंघाक पयलून मुर्डी ह्या गांवांक दामोदरा देवूळ आहा थंय वयतले। तेजे उपरांत सांकवाळे शिंदोळे ह्या गांवांक सातेरी देवळांक, तेजे उपरांत वळांक मंगेशा देवळांक आनीक मागीर दत्तात्रय देवळांक आनी रातची समाप्ती ही शांतादुर्गा देवळांक जातली। शांतादुर्गा देवळांक सांकवाळे थंय तीच प्रसाद आसा आनी महाप्रसादी आसा, सगळ्यांनी तेजो लाभ घेवचो असो हांव विनंती करता। धन्यवाद। नमन करता। आनी आयज आमी हांगा रथोत्सव समितीन जो रथ सुरू केल्लो 6 तारखेक तो 27 तारीख पर्यंत संपूर्ण गोंयभर फिरपाचो आसा। आयज हांव रथोत्सव समिती तर्फे सगळ्या वास्कोकारांचें स्वागत करता, कित्याक आयज मोठ्या प्रमाणात आमकां हांगा स्वागत मेळिल्लें आसा। जेन्ना तो सांकवाळे पावलो त्या नंतर चिखळे आनी आतां आमी वास्को पाविल्ले आसा। प्रत्येक कडेन भरभरून असो प्रतिसाद मेळटा। आमी गेले 9 दीस गोंयभर भोंवता आनी आमी अशें लक्षांत आयलें की संपूर्ण स्तरांतले ते खंयची जात पात धर्म न पळयता सगळे लोक मोठ्या संख्येन येता। हांव परत एकदां ह्या रथोत्सव समितीचो सचिव महासचिव असल्या कारणान तुमच्या सगळ्या लागीं परत एकदां उलो मारता की तुम्ही मोठ्या संख्येन ह्या रथात सहभागी जाय। संपूर्ण गोंयभर आमकां उत्कृष्ट असो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा। ह्या रथाची सांगता 27 तारखेक रुद्रेश्वर देवस्थान हरवळे हांगा जावपाचें आसा। 6 वरांचे तुम्ही मोठ्या संख्येन थंय येवपाचें अशें हांव तुमकां एक आव्हान करता। आनी तेच्या नंतर महाशिवरात्राची जी मंथली पालखी आसा तीवूय जावपाची आसा। सो तुमकां लागीं परत एकदा विनंती करता की वास्को पुरता तो मर्यादीत ना, तुम्ही सगळ्या लोकांनी गोंयभर